ओके उतरा घेत असताना पळयतात आमचे लागीं उलोवणी म्हणून आमची आशा आसूंदी मागणे करी बाबा आमी तुका दिता ह्या वेळार आत्म्या मरेपाद आमचे लागीं उलय समया तुजें उतर आत्म्याच्या बळान आमकां तूं फावो करता मागता हें उतर आमकां उजवाड दिवन दी वाडत वाडत समया आमच्या जिणेंत परिवर्तन करून दी तुका पळोवंक आनी तुजें नांव घेवंक साथ करून मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन. So last time on Bethany विशंत आमी पळोवन आसलेले हांव जेजूच्या मोगाचें घर. ह्या संवसारांत जेजू आसतना ताका थोड्याच जाग्यार थोड्याच कडेन मात्र स्वागत आशिल्लो. मॅक्सिमम ताका रिजेक्शन पळोवंक मेळ्ळें. ओके ताका निराकरण करचो लोक चड आशिल्लो ताका एक्सेप्ट करचो लोक उणें आशिल्लो पूण चड आनी चड पातकी मनीस खोटे मनीस कोणाक बदलावण जाय म्हणून आशा लेगी ते ताचे सर्तीन धांवून येताले. जेजून सांगलें एका मनजातीक कोल्याक सयत जागो आसा सुकण्यांक सयत जागो आसा पूण मनशा पुताक ताचो ताची तकली दवरूंक जागो ना म्हणून. फाटीं एक घर आशिल्लें जेरुसलेमांत केवळ 2 किलोमीटर पयस 2 मैल पयस तें बेथनीचें घर. मार्ता मरी आनी लाजरस हांचें घर. त्या घरांत जेजू केदाळे वचून ताका स्वागत आशिल्लो. ताचेंच घर म्हणल्यार बरी मोगाचें घर जावन येवचो थंय आशिल्लो म्हणून पळयता. 3 गणितां बायबलांत बरयल्यात मेनी मोर बट 3 गणितां बरयल्यात. ह्या घरांत कितें जालें की त्या विशयान लास्ट टायम हांवें पळयलें फर्स्ट टायम जेजू गेल्ले तेन्ना मार्तान जेजूक आपणायलो. जेजू आनी ताच्या संगत आशिल्ले सर्व सगळी जेजूच्या घरा मार्ताच्या घरा स्वागत मेळ्ळो म्हणून पळयलें. सो व्हॉट यू सी इज द वेलकम फॉर क्राइस्ट. क्रिस्ताक वेलकम स्वागत आनी ताच्या संगत आसल्या सगळ्या. ताचे उपरांत कितें आमी थंय पळयलें थंयसर जेजू शिकयतलो. जेजूची शिकवण घेवंक ताच्या पांयां तळा मोरी बशिल्ली. मार्ता देवाची सेवा करूंक मोरी जेजूची सेवा करूंक रांदूंक गेल्ली म्हणून पण थंयसर पळयलें मार्ता मोरी थंय रांदून आशिल्ली पूण मोरी रांदप सोडून जेजू कडेन आयकूंक आयली. मार्ता गडीबडी करून रांदून नाशिल्ली तिका गडबड जाली आनी जेजून सांगलें तूं सकयल विशयत अंत करताय एक गरजेचें जावन आसा तो बरो वांटो मोरयेन रिचला म्हणून. आनी थंयसर जेजून दाखोवन दिलें कितें म्हळ्यार चड स्त्रियांक दादल्या संगता देवाची शिकवण आयकोवंक अवकाश आसा. मदल्या सालांत बसोवंक अवकाश आसा म्हणून ताचे कल्चरल चेंज जेजून तें दाखोवन दिलें. मेन एंड वुमन सगळ्यांक देवाचें उतर आयकोवंक अवकाश करन ताणें दिलो म्हणून पळयता. आनी मुख्य संगत जेजून क्लियरली सांगली सेवा करचें ताच्या पांयां तळा रावून ताचें काम घेवन मात्र साथ म्हणून. खंयची सेवा ही कितें आमी केल्यार लेडीज मिटींग प्रेयर मॅचींग प्रिचींग वर्शिपींग एवरीथींग पयलीं सांगात ताचे तोर आमी घेवंक जाय. तो बरो वांटो घेवना जाल्यार आमी करचे सगळी वेस्ट जाता म्हणून पळयता. आनी जेजून सांगलें तो बरो वांटो मर्यादा कोणी काडचें ना म्हणून. एक्चुअली मार्तान ताका कंप्लेंट केलें तूं ताका सांग वचूंक म्हणून थंय सोडून तुजें आई पणजे सोडून हांगा येवं दी म्हणून. जेजून सांगलें नो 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 हांव तशें करिना. तो बरो वांटो कितें मर्याद नासला की तसोच तो कांय हिंगाक सोडटलो म्हणून. आनी आमी पळयता कितें म्हळ्यार मार्ताक शिकवण मेळ्ळी. मार्ता लर्न द लेसन. उपरांतल्या घडीना पळयतना आमकां कळटा मार्ता वॉज चेंज इंटू मेरी. हर एक देवाचो सेवक जावन दी सेवकीत जावन दी कोणी जावन दी क्रिस्त थंय येतना पयलें मार्ता जावन आसता आमी चड आमचे सगळें काम करता पूण उपरांत मर्यादेच्या रितीन जेजून हांव घेवंक शिकोवंक ब्रोकन जावन मागीर थंयच्यान आमी सेवा करपाक शकता. सो हें एक लेसन आमी सदांच उगडास करूंक जाय आनी ताणें शिकयलें सगळें आपणाचें. आमकां इतलें मात्र जाय इतलें नाका म्हणूंक जायना. एवरीथींग सगळें कितें जेजू शिकयता गे तें आमी घेवंक जाय म्हणून पळयता. आनी सगळ्यांक थंयसर अवकाश आसता. जेजू आयल्यार मात पुरो मागीर कोणी नाका म्हणूंक जायना. जेजू आयल्यार जेजू सांगता कोण आसात सगळीं जाय. जेजूचे सर लोक जाय. I cannot say I want only the head, I don't want the body. Impossible. मस्तकी जाय उडी जाय. Jesus is the body, Jesus is the head. तो मस्तकी जावन आसा आनी तो उडी जावन आसा म्हणून पळयता. सो ही शिकवण आमी चडांत चड समजत आसतना मुखल्या गणिताक वचून जाल्यार आमकां कळीत आसा लाजरसाचें मरण जाता.
second event that happens in Bethany is the death of Lazarus. जो आमच्या वाचनात chapter 11 आमी येता आसतना ते पळयतो. जेजूच्या मोगाच्या घरात एक कष्ट येतात. जेजून मोग करच्या लोकांमध्ये एक वरते एक प्रॉब्लेम येता. बेथानियांत लाजरस नावाचो एकलो पिड्यात पडलो. मरी आनी ताची बहीण मार्ता तेंची येतली. वस्तू बरी म्हळ्यार सोम्याच्या पांयां सुगंध तेल माखून आपल्या केसांनी ताचे पांय पुसलेली ती पिड्यात पडलो लाजर मरियेचो भाव. सोम्या ओके हांगा कितें पळयता जो हांव बरयता आसतना पयले फावटी लुकाच्या वाचनांत बरयलें तें घडीत ना. लुकाच्या वाचनांत लास्ट टायम हांवें पळयलें तें कालय लुकाच्या वाचनांत मात्र आसा. वी डोंट फायंड इट एनीवेयर एल्स. एक घडीत सेकंड घडीत जुवांच्या वाचनांत मात्र आसा, दुसरे कडेन ना. थर्ड घडीत सचकड वाचनांनी आसा, लुकाच्या वाचनांत ना. ते Matthew, Mark and John explain about anointing by Mary. मरियेन ते सुगंध तेल काडून माखलें तें 3 वाचनांनी आसा. लुकाच्या वाचनांत 7th chapter कितें आसा की एक पद केसरी योग केलें तें इंगड घडीत जावन आसा. सो आमी कन्फ्यूज करना. सो बेथानियान जाल्लें एक घडीत ना. Second one is in the house of Lazarus, the death. So हांगासर लाजरस सिकांत पडलो, पिड्यात पडलो. And things are English and बरयलां verse 1 and the place is called certain man was sick named Lazarus, Bethany, the town of Mary. English comprehend the some translate करू. Village of Mary. In English it is there. कोण translate करताना Bethany म्हणून. But that Bethany became the town of Mary. कित्याक town of Mary जालें? Verse 2 आसा. Because Mary, who anointed the Lord with the ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. ही मोरी कोण आहे? जेजूक त्याला इल्ले म्हणून. ते chapter 12 आसा. पण जो हांव बरयता आसतना केन्ना बरयता? सवार वर्सां उपरांत. जेजू मरण उपरांत जिवन जावन पेंतेकोस्त दीस येवन पळयता मायला उपरांत वांजेल ताणें बरयलो. सो वांजेल बरयता आसतना मस्त वर्सां उपरांत तो टावन मोरयेचें टावन म्हणून नांव हाडीक जालो. हालेलुया. कित्याक जेजू तें सांगिल्लें ताणें तेला इल्लें एनॉयंट केल्लें जेजूची कूड मरणाक म्हाका तो तयार करता म्हणून सांगूंक लागलो. आनी हें कितें ताणें केलां की हें बरें काम केलां. द ब्युटिफूल थिंग्स ही हॅज डन इट विल बी रिमेंबर्ड. तें उडासाक आसतलें म्हणून जेजून सांगिल्लें आनी उडासाक आसा म्हणून हांगाच कळटा. इट्स द टावन ऑफ मेरी. मरियेचो शहर, मरियेचें शहर म्हणून ताजेडस थंयसर नांव आयिल्लें. ओके मुखार आमी पळयता ती मोरी कोण म्हणून थंयसर बरयलां म्हळ्यार ती मोगाची संगत. फर्स्ट स्पीक्स अबाउट द लव दिस फॅमिली हॅड फॉर जीसस. जेजू खातीर कितलो मोग आसलो म्हणून थंयसर पळयता. आनी वर्स 3 लाजरस सिक जाला म्हणटा आसतना सोम्या तुज्या मोगाचो इश्ट पिड्यात आसा म्हणून भयणींनी जेजूक सांगून धाडलें. जेजू सांगून धाडटा आसतना बेगीन गूण कर म्हणून सांगना. वी आर इन ट्रबल, सिकनेसांत आसा म्हजो भाव, बेगीन गूण कर म्हणून सांगना. हाली खबर धाडली कोण असो मोग करताय गे तो पिड्यात पडला. कोण असो तूं मोग करताय गे तो पिड्यात पडला. whom you love is sick. That's all the information sent by these two sisters. त्या दोन भयणींनी. तांचो जिवीत कशें आसा? दे आर इन क्लोज रिलेशनशीप विथ जीसस. कुडा साथ दवरूंक जाय. जेजू तांचो क्लोज इश्ट जावन आसा, मोगाचो जावन आसा. आनी ताणें मेसेज धाडल्यान चिंतलें फाल्यांच येतलो. आमी फॉरेन आसल्यार कोणाक सिकनेस सांगल्यार कठीण शिक्षा काय म्हणटाय व्हेरी स्ट्रॉंग सिकनेस. बारीक सिकत आसा, बारीक कश्टांत आसा आनी थोडेशे दीस उरले म्हणटा आसतना ऑल वील फ्लाय एंड कम. आनी चिंतलें तशें जेजू बेगीन येतलो म्हणून ताणें चिंतलें. पूण कितें जालें? सोम्या तुज्या मोगाचो इश्ट पिड्यात आसा म्हणून भयणींनी जेजूक सांगून धाडलें. ही खबर आयकत आसतना जेजू म्हणालो ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्ही, तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवळावची आसा. देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोवंक आसा. आनी वर्स 5 जेजू मार्ताचो आनी भयणी मरियेचो आनी लाजराचो मोग आशिल्लो. परते ते रिपीट केलो. वर्स 3 सांगता तुज्या मोगाचो इश्ट, मोगाचो लाजरस सीक आसा म्हणून.
verse 2 सांगता तिणें तें लायिल्लें म्हणून speaks about his love. आणि thirdly verse 5 सांगता आमकां ते काय की मोग आसलो. मोग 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 म्हणून जुआन बरयता. John alone writes about love. जुआन बरयलें. You don't find it in any other place. Why did they not write? Lazarus कुठे येयलें? म्हटलें एक अजब जावन आसा. Matthew, Mark and Luke, why they do not write? आनी कित्याक बरोवंक ना? You have to ask the Holy Spirit. There must be some reason. हें व्हडलें अजब. 4 दिसा उपरांत ताका जिवान कुठे येयलें? जेजून लाजरसाक. पूण ताणें रेकॉर्ड करूं ना. Okay? एक स्टडी आमी सेपरेट करया. Okay? एक स्पेक्युलेट करूं नजो. There are different reasons why they wrote the gospel the way they wrote. आणि इंगड मनशांनी त्या 4 जाणांनी सुवार्थ बरयत आसतना इंगड रितीन बरोवंक वयतात माणसाले प्रमाणे ताणें बरयलें. There must be some reason why they missed this important miracle. आणि जुआन बरयतना थोडी मिराकल बरोवनात. जुआनच्या वांगेला आमी 7 मिराकल पळयता. And every miracle is a sign. ते एक मिराकल कितें बरयलां तो गुरुत्व साइन ते पॉइंट करता कितें निवणान स्पेशल. आणि स्पेशल पॉइंटिंग कितें देवाची महिमा. आणि त्या महिमा बरयपाक लोकांनी सत्मनचे टू पर्पसेस द ग्लोरी अँड द बिलिव्हिंग. आणि महिमा पळयते देवाची विशेषता पळयते आणि ताणी बोवाट दवरले. फर्स्ट मिराकल काळांत ताणें करता आसतना जॉन 2:11 बरयलां ताणें ताची महिमा पळयली आणि ताणी बोवाट दवरलो. एवरी मिराकल इन जॉन इज अ स्पेशल मिराकल. विशेष सामने पळयता. ओके हांगासर पळयतना मोग आसलो. त्या मोगांत येतली फॅमिली परत रिपीट केला त्या मोगांत आसली म्हणून. आणि तशें सांगल्या उपरांत कितें पळयता जेजू उडले बायसर वचना. हांकां कितें बगलें जावं पुरो. आमी चिंतून पळयचे मरयेची आनी मार्ताची स्थिती. जेजूक समज धाडलें कुडले येतलो म्हणून इतली अद्भुत ताणें केल्यात बेगी येतलो म्हणून ती चिंतून आसली. म्हणून तो थोडो करता म्हणून पळयता. थोडो करचो कित्याक म्हणून आमी समजता आतां कित्याक देवाची महिमा ताणें प्रकट करचें म्हणून ताणें लेट केलो. पूण आमकां कळीत आसा कितें हांचे कळवळे कितले व्हडले हांची स्थिती कितें हें आमी चिंतून पळोवचें ध्यान करूंक जाय. आनी त्या वेळार आमी समजता मोग कितें करता गे म्हणून. What does the love do? हांगासर देवाचो मोग अगापे मोग ह्या मोगाची एक आनी एक विशेषता आमी पळयता. This love which God has, Jesus has for this family. ह्या फॅमिलीक इतली व्हडली एक मोग आसा. इतले एक इश्ट जावन ती आसात. देवान तांकां इश्ट म्हणून आपयला. जेजून तांकां इश्ट म्हणून आपयला. वो मोग कितें करता? वो मोग एक किताब शिकता. कितें verse 6 बरयलां. verse 4 बरयलां. ही खबर आयकता जेजू म्हणालो ही किडा मरणाक अडचक नाही. तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाड आमची आसा आणि देवाच्या पुताक ताचे वरवीं महिमा लाभूंक आसा. द पर्पस ऑफ दिस सिकनेस ही एक अशी किडा आयल्या जाल्यार लाजरसाक जेजू सांगता देवाची महिमा हाच्या मुखांतर प्रकट जावंक जाय. देवाची महिमा आणि मनुष्य पुताक महिमा जावंक जाय. आणि verse 6 देखून सांगता verse 5 आणि 6 कंपेअर केला. इट शुड नॉट रीड सडनली. थोडे पण आम्ही मिस करता आम्ही समजावून. verse 5 says he had love. verse 6 says when he had heard therefore that he was sick he stayed 2 more days. verse 5 किती सांगता मोग आसलो. why did the verse 5 John introduced verse 3 down. verse 6 अगोदर verse 5 he adds it saying what he had love. तो सिक जाला ताणें सामान धाडलें आनी ही ताच्या महिमे खातीर म्हणून जेजू सांगता देवाच्या पुताक महिमा जावचे खातीर. परत जॉन बरयता त्या verse 5 ताका मोग आसलो आनी देन verse 6 कितें सांगता so he delayed 2 more days. करेक्ट ना. तरी ताणें 2 दीस गडाय केले. म्हळ्यार इतलो मोग आसलो देखून एक्चुअली तरी म्हणलें समाने आदरू ಅಂತ ಇದೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಹೇಗೆ ಆದರು. ಓಕೆ verse 6 starts with verse 6 in ಕನ್ನಡ ಕಶಾ ಆದರು. actually ಆದರು ಅಲ್ಲ ಆದುದರಿಂದ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಸೇಸ್ ಆದುದರಿಂದ. he had love for them त्याचे काही मोग असलो देखून आणि 2 दिवस त्याने लेट केले म्हणून. the love that Jesus had for Mary, Martha and Lazarus caused him to delay 2 more days. समजताले
जेजू मोग आसलो ह्या कुटुंबाचेर जो हांव बरयता तितलो मोग आसलो देखून ताणें 2 दीस गळाई केली मोग असले पैकी 2 न्ही पूण हांगासर मोग आसल्यान जेजून गळाई केली सो ही डिलेड therefore he delayed because he had love for them. Love is delaying Jesus going to that place. What kind of love is this? This is the love that wants them to see the glory of God. वो मोग कितें जावन आसा वो मोग जावन आसा ताणी Lazarus, Mary and Martha have to see the glory of God. Lazarus सरला देवा गुत आसा तो जेजू गुत आसा ताका उठे केलो ओके देखून तो सांगता ही पिडा मरणाच्याक नाही वसपरान सांगले ही पिडा मरणाच्याक नाही पण जेजू गुत नाही तो लाजरस मरता म्हणना ही allowed him to die. जेजू नो लाजरसाक मरोवंक सोडले आणि मोरी आणि मार्ता चिंतून आसले मेल्या उपरांत कांय करूंक जायना जेजूक मरचे पयले वेगळी आयल्यार ताका गूण करयेत ताका देयर फेथ पण स्वभावात कितें आसलो सिक्क आसतना येवन जेजून आपडल्यार गूण जायत जो आमच्या वाजेला ताचे पयले मोरयेन जेजून कोणाक उठोवन मोरयेन उठयले जेजून दोगांक उठयले पयले मेल्ले बट कितले जाणांक जेजून मेल्ल्यांतले उठयलो जेजू 3 times. This is the third one. Before that, Zairacha Zuleik आणि Nainacha विधव तिच्या पुताक. That is there in other gospels. जो आमच्या वाजेला नियम मात्र आसा. I believe most probably आम्ही speculate करचे चिंचे Martha आणि Mary did not know that Jesus is already done raising of dead. एदोडक जेजू नो मेल्ल्यांक उठयला म्हणून मोरयेक आणि मार्ताक कळीत ना देखून तांचे आलोचन सिक्क आसतना आयला गूण करयत as long as he is sick he can heal him. But Jesus knows that he has to show the glory to Martha and Mary of his love. ताच्या मोगाची महिमा ताणे ते प्रकट करूंक जाय. So where there is love there has to be a revelation of glory. And where there is love to reveal the glory there may be a death. देवाची महिमा मोग सगळे प्रकट करूक ते मरण येऊन करो या सिकनेस येऊन करो ताच्या मोदे देव ताची महिमा प्रकट करतलो ताच्या महिमेक प्रकट कर कितें जाता एंड रिजल्ट मस्त जोड बावडता घेता फायनल रिजल्ट इज व्हाट द बिलीविंग देवाचो लोक बावडता वाडता या सिसाक एस्पेशली ऑल द डिसाइपल्स बिकेम स्ट्रॉंग कितें म्हणा तुका ताणें बरयलां वर्स 14 पळय देखो जेजून तांकां स्पश्ट सांगलें लाजर मरण पावला वर्स 15 पूण हांव थंय नासलो देखून तुमचे पासो संतोष पावता हे सर्व तुमी सत्मानिशें घडला येया आमी आतां ताचे सरशी वचुया आमेन आमी आतां ताचे सरशी वचुया कित्याक हांव थंय नासलो तें बरें जालें कित्याक हांव नासलो तुमचे पासो हांव संतोष पावता हांव थंय नासलो कित्याक हें सर्व तुमी सत्मानिशें घडला. The purpose is that these disciples will believe even strongly. ये बतेन ना जेजू बतेन आसा तितली वर्सां आसा 2-3 वर्सां जाल्यार तांचे पावट स्ट्रॉंग जावना कित्याक न्ही जाल्यार तशें करतना तुमचो पावट स्ट्रॉंग जालो ते गोश्टी सायल्या उपरांत इवन जॉन चॅप्टर 21 आमी पळयता ओके थंयसर जेजून परत ताका पावट तीर केलो तांचो पावट नासलो परतून ते फिशिंगाक गेले न्ही गे पेद्रून सांगलें लेट अस गो फिशिंग जेजू ना आनी काल करचें लेट अस गो ऑफ फ्रॉम हियर आमी परतून वचून मास्टर दर्या म्हणून भायर सरले तांचो पावट तीर गेलो केदार जेजून जॉन 21 तांकां बोलवून केलें पेद्रू आनी तशेंच तूं हांव बरें सर शिशां ताचे उपरांत पेंतेकोस्त दीस आयल्या उपरांत मात तांचो तो पावट तीर जालो. बट ऑल दीज इव्हेंट्स ह्या संवसारांत हे सीस जेजू सांगत आसता आसतना तांचो पावट तीर करचें जेजूचो उद्देश जावन आसलो आनी तितलें मात्र न्ही लोकांनी परत येवचें. So it's the glory, it's the love. Love results in glory revelation, and that results in believing. तो मोग ताची महिमा प्रगटता त्या महिमा वरवीं लोक देवाक परत जेजूक परत येता वच जावन आसलो तसो उद्देश देखून तो सांगता ह्या एका मरणा वरवीं देवाची महिमा प्रगट जातली. So what we learn the character of love. देवाच्या मोगाचें एक स्पेशल कॅरेक्टर आमी पळयता कितें म्हळ्यार त्या मोगांत देवाची महिमा प्रगट जावंक जाय. देखून ताणें डिले केलें. लव इज डुईंग वॉट एवर यू हॅव टू डू टू हेल्प पीपल सी
and treasure the glory of God as their supreme joy. O मोग देवाचो विशेष मोग ताची महिमा प्रगट कर. ती महिमा ताणें ट्रेजर करचे पसत, ताची आस्त जावन घेवचे पसत आनी ताचे संतोष ती आसचे पसत तो मोग प्रगट जावन आसा. डिस्प्लेइंग ऑफ द गॉड्स ग्लोरी थ्रू हिज लव. आता आमी हे पळयत आसतना मोग Song of Solomon 8:6 सांगता कितें जावन आसा. Song of Solomon 8:6 as strong as death. Song of Solomon 8:6 आसा न्ही मोग मरणप्रास बलिश्ट जावन आसा. And this is the evidence. हे जावन आसा evidence कितें देवाचो मोग, जेजूचो मोग मरणप्रास बलिश्ट. In other words, it will allow to die so that he may bring a resurrection. ते एक पुनर्जीवन वाडूंक शकता या ताची महिमा प्रगट करूंक शकता म्हणून आमी हांगासर पळयता. सो मुखार पळयत आसतना कितें जाता जेजू थंयसर येता. केदाळ येता ताच्या टायमार करेक्ट येता 2 दीस उपरांत आनी ट्रॅव्हल करून 2 दीस म्हण दिसता 4 दीस करेक्ट जातात आनी 4 days जावन म्हणून तो येत आसतना तेंची स्थिती कशी आसली मरियेची आनी मार्थाची. ते मस्ट हॅव बीन ब्रोकन कंप्लीटली. तांच्या भितर कितें जाल्लें आसतलें संवसारच बसलो पडलो कित्याक लाजरस एकलोच पुतणी आसलो तांची गरज म्हणटा तांचे maybe the field, maybe all that they were growing, ते पळोवंक तो मात्र आसलो जावन पळोवंक. They were well to do म्हणून आमी पळयल्लें last time because 12 जाण शिस जेजू आनी तांची घराण्या बरोबर सांबाळून तांकां जेवण दिवंक तांकां घरा रावंक म्हणटा आसतना तांची घर सादारण व्हड आसलें. आनी लाजरस must have been the one taking care of the house. The field ते आसून तांचे बेड्यान सकड वेवसाय करूंक लाजरस मेन मनीस जावन आसलो आनी तोच मोन पावल्या उपरांत तांचो सगळो संवसाराक बसलो पडलेली स्थिती थंयसर आसली. आनी ह्या वेळार जेजू आतां या म्हणून वयसरता. लेट अस गो देयर. तो म्हणटा तो न्हिदलो ताका हांवें उठयचें म्हणून. शिस्कारा म्हणटा तो न्हिदल्यार तो उठ्ठलो कांय प्रॉब्लेम म्हणून. ना तो मरण पावला. सी वन इम्पॉर्टंट थिंग वी अंडरस्टँड डेथ इज ए स्लीपिंग कंडिशन. कितें जावन आसा मरण एक निद्रा अवस्था म्हणून पळयता. ऑफकोर्स आमकां सगळ्यांक त्या अवस्थेक वचूंक आसा आनी वेटिंग फॉर द रिजरेक्शन. ही सायन कितें जावन आसा लाजरसाक उठयल्लें सायन इट इज द पॉइंटिंग टू द रिजरेक्शन ऑफ जीसस, पॉइंटिंग टू द रिजरेक्शन ऑफ एवरी बिलीवर. हर एकलो विश्वासी पुनरुत्थान जातलो, पुनर्जीवन कुडीत जातलो ते पॉइंट करता. आनी जेजूचें पुनर्जीवन पण आसा म्हणून हें एक मिरेकल पॉइंट करचें जावन आसा. दॅट्स व्हॉट जीसस वॉज डुईंग. सो जेजून हेंच केलें म्हणून हांगासर पळयता. ताचे शिश्य म्हणाले ताका न्हीद आयले पडल्यार तो उठतलो बरो जातलो. वॉट्स द प्रॉब्लेम ताणें सांगलें. हाचे पयलें जेजू सांगता 8व्या वर्षांत शिश्य म्हणाले जेजून सांगलें आतां या पाटी म्हणून. त्या शिश्य म्हणटात जुदेव तुका पात्रांक सोदतले आनी थंय पाटी येताय. चॅप्टर 9 पळयल्यार आमकां कळटा. सो जुदेव लोक सगळे जेजूक मारूंक तयार जाल्ले. केदाळा चॅप्टर 9 एक मिरेकल जाल्लें. काल मिरेकल चॅप्टर 9 जॉन व्हॉट द मिरेकल कोड्याक ताणें जोड्या दिले. थंयसर तेंचे सवाल ताणें विचारले. कितें सवाल आका कोण धरलो कसो कोणाच्या पदका वरवीं. पेरंट्सांनी पदक केलें की कोणें पदक केलें म्हणून. तेतून कितें सांगलें पेरंट्सांचें पदक न्ही देवाची महिमा प्रकट बसो. Maybe the sin is always the cause for sickness, there is no doubt. But God says it is to glorify God. देवाक महिमा प्रकट बसो म्हणून सांगता. हांगासर लाजराचे सिकनेस देवाक महिमा हाडचे बसत आनी देवाची महिमा प्रकट करचे बसत म्हणून. आनी वर्स 8 सांगता तुवें वेचे नाका म्हणून ते जुदेव लोक सांगता. जेजू एक स्पेशल सांगता इतलें सांगून ताणें परतान म्हळें वर्स 11 आमचो इश्ट लाजर न्हिदला ताका हांवें उठय जाय. शिश्य म्हणाले तो उठतलो पूण जेजून सांगलें लाजराच्या मरणा विशयी. आनी वर्स 14-15 आमी आतां वाचलें. मुखार जेजू कितें सांगता तो व्हड जोड म्हणटात तोमास आपल्या सांगात शिश्यां लागीं म्हणालो आमी वचून ताचे सांगाता मरया. लेट अस गो एंड डाय विथ हिम. व्हॉट डज इट मीन? What Thomas is saying, already these people are against Jesus. कोण जुदेव लोक जेजूक पात्रांक तयार आसात. तेंच्यानी सांगलें न्ही वर्स 8 ऑलरेडी तांकां मेसेजीस जुदेव लोक पात्रांक सोदतात न्ही कित्याक देखून थॉमस म्हणटा ते पात्रायते जाल्यार आमी दॅट्स गुड न्हू. सो सांगता आमी जेजू सांगता तुवें जाल्यार वचून सांगता जेजू पत्रायल्यार आमकां पात्रांव दित. Maybe Presley was telling whatever समजून उलयलो की ना इगोत ना. But what you are saying is we will go with Jesus. जेजूक पत्रायल्यार आमकां पात्रांव दित कोण न्ही. We will also suffer. What is the problem? पण जेजून एक स्पेशल आन्सर दिलो न्ही वर्स 9 जेजू कितें सांगलें वर्स 9
एका दिसाक 12 घंटे आसत. दिसा उजवाड आसत तर तो मनीस आदळ पडना कित्याक ह्या संवसाराचो उजवाड ताका दिसता. पूण रातीक चलता तो आदळण पडना कित्याक ताका उजवाड. There is a message here, verse 9 and 10. कितें जावन message here? उजवाडान चल. सूर्याचो उजवाड म्हणून सांगता, but hidden meaning is भितरलो मनीस समजून कितें? देवाचो उजवाड. देवाचो उजवाड तुका आसनो तुज्या उजवाडान चल तू पडना. म्हणल्यार देवाचें प्रोटेक्शन तुका आसा. देवाचो उद्देश तुका कळीत आसा. उजवाडान चल्ल्यार तू पडना. काळोखान चडल्यार पडना. ऑलवेज सूर्याचो उजवाड रात म्हणटा आसतना डोंट टेक फिजिकली. आमी फिजिकली काडचे न्ही. तर ते स्पिरिच्युअल मिनींग मिनींग आसा हांगासर. कित्याक देवाच्या उजवाडान तूं चलशी जाल्यार देवाचें प्रोटेक्शन तुजे वयर आसा. हे पत्रावळ म्हणून प्लॅन करते व्हडली पूण हांव देवाच्या उद्देशाक वेता. देवाची खुशी करच्याक वेता. देवाचें प्रोटेक्शन आमचे वयर आसतलें. 12 घंटे म्हणटा तो. इन अदर वर्ड्स द टायम ऑफ गॉड. देवाच्या वेळा काळार देवान आमकां पळयत आसतना देवाचें प्रोटेक्शन आमकां आसता आसतना आमी वचूं या म्हणून तो सांगता. आनी हांगासर थॉमस म्हणटा या आमी मरया म्हणून. इन अदर वर्ड्स सरेंडर टू जीसस. जेजू कितें करता तें करया म्हणून. ओके मुखार वयता आसतना आमी पळयता स्पेशल वेळ घडी येता जेजू थंय पावता. जेजू येवन पावतना लाजरासाक कोणाक 2-4 दीस जाल्ले. वर्स 17 बेथानिया जेरुसलेमाक पयस नासले सुमार 2 मैलां पयस मात्र. शहराच्या सवार जुदेव मार्ता आनी मरियाक मेळोंक तांच्या भावा मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकत आसतना मार्ता ताका मेळोंक म्हणून फुडें गेली पूण मरी घरास रावली. जेजू कळोन मार्ता म्हणलें वर्स 21 मरी आनी मार्ता भितर आसात रडटात. जुदेव आयला ते रडोन आसात. 4 दीस रडोन आसात. थोडे फावटी 1 म्हयने घातले रडटाले. एटलीस्ट 1 वीक ऑफ मॉर्निंग यू डोंट नो मच टायम. मार्ता फुडल्या येता. मार्ता इज द सिनियर वन. घर पळोवचें मार्ता. सो येवन जेजूक भेटता. तांचे आन्सर करताले. वर्स 21 कितें म्हणाले ती? मार्ता म्हणाली तूं हांगा आसलोय जाल्यार तुजो भाव मरचो ना. तो मरण पळोवन तुका कांय करूंक जायना. तूं आसलो जाल्यार सिक आसल्याक न्हू गूड करतोय. आनी सेम थिंग मोरी उपरांत येता. ती तेच म्हणटा वर्स 32 पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेले सगळे देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. ओके या रीडिंग 23 जेजू तिका म्हळें तुजो भाव जीव करतलो. आतां जाल्यार तूं विसर मेळटलें. वॉट इज इट शो? आतां जाल्यार तूं विसरतलें मेळटलें. मार्ता बिलीव केलें की पुनः करताय म्हणना. I don't think Martha believed that Jesus is going to raise Lazarus. Martha कितें पद केलें? मार्तान पद केलें आतां जाल्यार देव तुका आयकता आनी आतां जाल्यार हांव तुजेर बरोबर बसता. You know speciality about Martha and Mary, they did not become angry with Jesus. जेजू वयर ताणें राग करूं ना. इतल्या मोगाचें तें तांचे ट्रस्टी कळूं ना. लेट जालो म्हणून तांचे भितर ती एकटवळो आसलो. दूख आसलें. एक तर समजनातलें कित्याक ताणें लेट केलो म्हणून. But they were not angry with Jesus. कशें जाल्यार तांकां जेजू वयर राग येवना. जेजू वयर कितें आसलें मार्ताक? मार्ता इज चेंज्ड. रिमेंबर मार्ता कितें आमी लास्ट टायम पळयलें लूक चॅप्टर 10 तशी ना ती. शी इज बिकम ए मेरी. शी इज सो लविंग एंड सो गुड. आनी हांगासर म्हणटा तूं असलो जातना पूण आतां तूं कितें येसरसले देव दिता. आय डोंट थिंक शी थॉट दॅट ही विल बी रिजरेक्टेड बट शी ट्रस्टेड हिम. ताका जेजू वयर कंप्लीटली ट्रस्ट आसलें. ओके तो थंयसर म्हणटा जेजू म्हणटा मुखार जेजू तिका म्हळें तो उठिवान उठतलो म्हणून. तेतून मरी म्हणटा पळय फायनल डे तो उठताले ऑन द डे ऑफ रिजरेक्शन ते उठोवंक आसा म्हणटा ती. देखून जेजू मुखार सांगता. जेजू सांगलें हांवूच पुनर्जीवनपण हांवूच जीव. कोण म्हाका सतपंता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसून म्हाका सतपंता तो ससनाक मरसना. सर व्हडलें एक मेसेज आसा. वी कॅनॉट गो टू दॅट फुल मेसेज बट सिंपली यू इज सेइंग दिस. फायनली ही विल रायज. आय नो. देखून जेजू सांगचे फायनली कशें दवरता. फायनली कोणें उठोवचें? पुनरुत्थान जातना कोणें उठोवचें? जेजू न्हू. हांव सुद्दां हांगा आसा न्हय. वॉट जीसस वॉज सेइंग इज तूं कितें सांगताय फायनल डे तो उठोवंक आसा म्हणून. फायनल डे न्ही हांगाच आसा तो डे. कित्याक हांव सुद्दां I am the resurrection. Final day कोणे उठोवचें तुका? हांवेंच न्ही. I am the resurrection. I am the life. Remember every one of us who have Jesus. जेजू जियेता आमचे थंय. कोण जियेता? म्हळ्यार कोण? रिजरेक्शन जियेता. Who is living in us? जेजू जियेता. कोण जेजू? रिजरेक्शन.
कोण जेजू? लाईफ. हू इज लिव्हिंग इन मी? रिझरेक्शन अँड लाईफ इज लिव्हिंग इन मी. पुनर्जिवंत पण आणि जीव म्हणजे वी बिलीव्ह दॅट. आणि मस्तपणे जेजू जी येता म्हणत असताना वी डोंट एक्सपिरियन्स करून जाय. पवित्र आत्मा आमकां कळीत करता. मरी म्हणटली फायनल डे ही विल रायज. नॉट फायनल डे हू विल रायज हिम. फायनल डे कोण ताका उठयता? आमचो तो रिझरेक्शन हांगाच आसा. आमचो जो जीव हांगाच आसा. तू जीव म्हणटाय न्ही, तू रिझरेक्शन म्हणटाय न्ही, फायनल डे न्ही. आय एम दॅट रिझरेक्शन. आय एम दॅट लाईफ. जेजू असले कडेन नो डेथ, नो सिकनेस, ओनली रिझरेक्शन अँड लाईफ. आमकां कुडीन सिकनेस आसता, देव मिराकल करून हील करूंक शकता. वी बिलीव अँड वी रिसीव. आमकां जो आवडटा रेज जावंक जाय. लेट द फेथ रेज. जेजू काय करता मेसेज मरी असो आनी मारत असो आवडटा रेज करता. आय एम द रिझरेक्शन. I am the life. So what did Jesus say? Jesus showed her. मरी कितें पळयतली? मरण पळयतली. जेजून कितें दाखयलें? जीव दाखयलो. पुनर्जीवन दाखयलें. मरी एक बावडटा काडलें ताणें. He brought her to the place of believing that he himself is the resurrection. He himself is the life. Okay. तेन्ना मुखार कितें सांगता? हांव तो जावन आसा म्हणून. आनी देखून ताणें सांगलें दोन सांगता. मेल्ल्या विशयान आनी जियेल्ल्या विशयान सांगलें. कितें मेल्ल्या विशयान सांगलें? हांव तूं जिवंतपण. तो मरत जाल्यार जियेता. आनी कोण जीव आसा तो मरचो ना. 2 पॉइंट्स ना. मेल्ल्या लाजरासाक सांगलें तो मेल्यार जी आसा. आनी जीव आसल्यार तुका सांगचें मरयेक मारताक तूं मरनाय म्हण. खंय जेजू आसा थंयसर मरण ना. थंयसर जेजू आसा मेल्यार तो जियेता. So the deeper meaning is this: forever you are alive in Christ. आमी क्रिस्त तें forever alive जावन आसता. There is a change of place. Definitely Jesus knows because this body has to go. ही कूड वचूंक आसा. नवी कूड येवंक आसा पुनर्जीवन. पूण लाजरासाक ते दिसत ताणें दिली नवी कूड. खंयची कूड नवी म्हळ्यार the old कूड मात्र. He didn't give the resurrected body. Okay? So थंयसर आमी पळयता अंश ते पुनर्जीवन कोण? अंश ते जीव जावन आसा. म्हाका पवार्थ दवरतलो सतमंत तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसतलो म्हाका सतमंत तो ससनाक मरच ना. हें तूं सतमंत की वयर समया ताणें जाप दिली. तुमचो तो क्रिस्त देवाचो पूत ह्या संवसारांत येवचो आसलो तो म्हूण हांव सतमंत. दीस इज द कन्फेशन. बाबा तो उपजायलो जेजू मरतात मारता थंय आनी मारतान कन्फेस केलें तुमचो तो जावन आसा. जीव दिवचो आनी जीव जाता आनी तुमचो जीव जावन आसा. यू आर द रिझरेक्शन. यू आर द लायफ. मारतान एक जर जाप दिली. इतलें म्हणून ती पाटी गेली मरये कापोंक गेली आनी मरये कडेन बुडान सांगलें जेजू आयला तूं ताका मेळोंक म्हणून ती मरी सट्ट करून उठोवन देंवन आयली. देन यू सी द इमोशनल पार्ट. हांगासर आमी कितें पळयता? जेजू ही मरये सांगता आनी ताच्या लोकांक सांगता दुखां कडेन. Why did Jesus cry? If He is the resurrection, He is the life, there is still Jesus cried. कित्याक आमची दुखां पडोन ताकाय दुखां येतात. Why He is human? कोण रडटात? मनीस रडटा. आमच्या देव अनुभव आसा. एकलो आमचो मोगाचो गेल्यार दूख जाता. Because He is no more there in the physical form. Though He is there in the resurrection world. संवसारांत आमच्या तावन वयस जाता आसतना दूख जाता. देखून जेजू मरयेची दुखां पडोन जेजू की दुख आहे. आणि जेजूकान एक संगत घडली. मरी आणि त्यात सांगलें वर्स 32 तू कितें सांगता मरी? जेजू असले कडेन येवन ताका पळयतच मरी ताच्या पांयांक पडून म्हणाली सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नासलो. तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नासलो. मारतान म्हणलें तूं मरयेन म्हळें. तशें म्हळ्यार अर्थ कितें? नाही 4 दीस जावन जेजू येवना. 4 दिसान उरोन आसात बोवण्यो. जेजू आयलो जाल्यार कितलें बरें आसा. जेजू आयलो जाल्यार बचाव जाता. जेजू आयलो जाल्यार म्हजो भाव मरचो ना. They been saying to one another 4 days. आनी जेजू आयलो जाल्यार मरयेन कितें म्हणे मारता गोतून मारतान कितें म्हणे मरये गोतून. बट से द सेम थिंग. कितें तूं आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरचो ना. They must have been talking together the same thing. आनी जेजूक तें पळोवन दुखां घडली. घरांत मरयेचो संगत करत बुजोवंक आसले सुदेव उठोवन संगत आयले. तिच्या पटल्यान गेले. ती कांय कोणासर रडोंक येता म्हणून आनी तितलें जेजू आसले कडेन ती आयली. ओके वर्स 33 तिच्या संगत आयले. सुदेव रडटा तें पळोवन जेजूचें काळीज वळवळ्ळें आनी तो सुस्करलो.
आणि हांगासर दोन संतान पळयता ही वॉज ग्रोनिंग इन द इनसाइड. कितें कसो तो ग्रोन जालो सुस्कारलो ताका तुम्ही काय माती देखून ताणें बोडले विचारलें खंय सर तुमी मातयेक पायला सो मी येवन पळय म्हणून ताणें सांगलें आनी जेजू रडलो तो व्हडलो उगडाले बस 36 हाका तसो इतलो मोग आसलो जाल्यार बस 37 हाका कितलो मोग आसलो म्हणाले आनी थोडे म्हणाले कुड्यांचे दोळे उक्त केलो वस्तू न्ही वे लाजरसाक मरणांतलो उक्त करूंक उठोवंक मरण अशें हाका करूंक जालें ना हे म्हणाले. नॅचरल क्वेश्चन न्ही सगळ्यांनी गुण केले त्या मोगाच्या ताणें गुण करूंक जाते ना गे म्हणून सवाल केले. हाचे पयले मरियन म्हणे तूं आसलो जाल्यार मरचो ना हाचे पयले मारतात म्हणे तूं आसलो जाल्यार मरचो ना. ही सर समजो आयकतना जेजूच्या काळजांत सुस्कारलो. ऑफकोर्स डेथ इज एन एनिमी बट डेथ इज डिफीट इज गोइंग टू डिफीट. ते डेथ एनिमी जावन आसा ते डिफीट करूंक जेजू आयिल्लो. He was angry at the death, that is true, but he was more angry towards the heart of these people. आमच्या काळजांत अशें करून जाता आसतना जेजूक कळवळे बगले एस्पेशली कुड्यांक दिस दिले हाका करूंक जावं ना गे म्हणून. They were accusing Jesus. हांगासर गाणी करतात ते जेजूक अक्यूज करतात तुवें कितें करूं नये म्हणून. पण जेजू कळीत आसा तसो मोग आनी ताची महिमा प्रकट करूंक आसा देखून तो येवना म्हणटा. पूण हांच्या काळजांत ते समजली ना and that is the reason he was groaning. In a way he was angry, not angry at the people, angry at the situation, the power of darkness. तो या एका काळोखाच्या शक्ती विरोधात त्याचे ते रागेलो म्हणून सांगितले. And he knew that he is going to rise because he is the resurrection. So मुखार आम्ही पळयता लाजरस आसा ताणें उठयलें काही सर दवरलो म्हणे आनी परत सांगलें ताचे धांकण काड म्हणून they closed it, no, remove the stone. त्याला मारता कितें म्हणटा परतून एक अनबिलिव्हिंग वर्ड उलयता तेंच ऑलरेडी स्मेल आसतलें काण आसतलें देखून जेजून सांगलें वच पडटा पळयशी जाल्यार पातयशी जाल्यार देवाची महिमा ऑलरेडी ही स्टार्टर ऑलरेडी ताणें सांगलां ऑलरेडी तुमचो रिजरेक्शन तुमचो पुनर्जीवनपण म्हणून तिणें कन्फेस केला की वॉज द सन ऑफ गॉड. सो ही हॅज गिवन द फेथ. She has confessed the faith. Now you have to act on the faith. त्या बावटवर तिने ऍक्ट करीचे देखून तो पातर काढीचे बंद केलं पातर काढीचे आणि he acted. जेजून सांगल्यावर पण ताणी काढलं आणि जेजून लाजरसाक आपयलो. शॉर्ट प्रेयर बाबा तू केदाळे म्हाका आयकताय आतां तो आयकताय. ह्या जणांनी पातयेवंक जाय आनी लाजरस भायर म्हणून सांगलें मुखल्या वचनान सदांच तूं आयकताय. वर्स 42 तुवें म्हाका धाडलाय म्हणून हांगा आसल्याक कडेच जायचे तितले म्हणटास व्हडल्या तळ्यान लाजरा भायर म्हणून ताणें सांगलें. मेल्लो मनीस भायर आयलो ताचे हात पांयांक पाळयांनी रेवडायले आनी ताच्या मुखामळ लेसान गुट्टायले. जेजू म्हणालो सोडया ताका तो वचून. आमकां हांगा डिफरन्स दिसता की जेजूचें पुनर्जीवनपण आनी लाजरसाचें जिवनपण. When Lazarus was raised, how was he? When Jesus raised, how was he? What's the one main difference? वस्त्र. जेजू पुनर्जीवन असताना ताचे वस्त्र सोडले. त्या वस्त्र ओटून येवना. That's the difference. He rose in a new body. Lazarus rose in the old body. मंड्याक वस्त्र आले, पांयाक वस्त्र आले, सकल वस्त्र आले. वस्त्र आनी पाळयांनी गुठलानूच आसलो. Bound condition he rose. Jesus rose without any binding. The cloth is separate. So anga sarke the binding आले आणि सुटे जाले. He said remove the clothes and make him free. जे जो आमकां सांगता हांव जिवान उडयता हर एकल्यान तुमी वचून सुटका दिवचे म्हणून. In other words, Jesus gives the life. We have to carry it. We have to execute the deliverance. The deliverance कितें आसा की तें आमी दिवंक जाय. सुटका दिवची जेजू. पूण सुटका दिवंक आमकां यूज करता तो. ताचें वस्तू कट करूंक आमी जाय. तो फातर काडूंक आमी जाय. फातर काडपणा सांगलें फातर मारताक सांगलें. जेजून फातर काडून यू रिमूव इट. अडकळी तूं काड हांव जीव दिता. बाबा तुजें तें उपसून दी हांव जीव दिता. सुटका हांव दिता पूण तूं वस्तू कट कर. कितें बांदून आसा गे तुका तें तूं कट कर. In other words, partnership with Christ. Christ सांगता आमी एक सावन सेवा करूंक तो अपेक्षित आहा. So finally what is the lesson? कितें जावन आसा पाठ? मोगाच्या मनशा लागीं जेजू काम करता आसतना
ते कंडीस जावन एक क्रायसिस असोक आसता थंयसर एक डेथ जावंक दिसत आसा पूण ताच्या फाटल्यान कितें आसा रिजरेक्शन आसा थंयसर He will bring a resurrection in Bethany. The loving place, His glory will be revealed. मोगाच्या घरांत गेल्याने देवाची महिमा प्रगट जात असते ताचो तो उद्देश जावन आसा आनी थंयसर एक पुनर्जीवनपण जातलें मिरेकल जातलें आनी सुटका थंयसर येतली आनी आमच्या सेवेंथ वस्तुपटी वी हॅव टू डाय फॉर मेनी थिंग्स आमच्या संगती खातीर आमी मरूंक जाय मे बी आवर एजेंडास आमचे एजेंडा आसता थोडे म्हजे प्लॅन आसता बट जीसस इज He'll have it, put it down, so that he can resurrect something new. थंयसर नवें ताणें resurrect करूंक अवकाश दितो. Paul had to die. Or Saul, he died to become Paul. Actually, it is the Greek and Hebrew word. What I am saying is, old Saul had to die to become new one. आणि तो म्हणटा केदाळे आमच्या जिवांत देवाचे मरण वरता. So we are put to death continuously. 2 Corinthians 4:10 and the Vasanaka. So you can go and read at home 2 Corinthians 4:10 to 12. Paul सांगता सदांय आमी मरणाक वळख जाता म्हणून कित्याक आमचे भितर ताचो जीव वळचे पसरतो. So he will resurrect the things which are needed. तो आमचे ते कितें ताची खुशी आसा गे ताचे बोळ आसा गे या ताची सकत येवंक आसा गे ते आमच्या मुखांत तो रिजरेक्ट करतलो. सो आमी मागणी करता ह्या वेळार नोडा संदोरिया जेजू ते वाग्दान दिता प्रॉमिस दिता जेजून प्रॉमिस दिलें आनी तो आमचें एटेन्शन ताच्या थंय वडटा मरिये मार्ताचें एटेन्शन ताच्या थंय वडटा ताका ताणें प्रॉमिस दिलें रिजरेक्शन आनी ही पुल्ड हिज मायंड टुवर्ड्स हिम आनी मार्तान कन्फेस केलें मार्ता कन्फेस ताणें कन्फेस केलें आनी उपरांत त्या बावडता वयर ताणें एक्ट केलें. सो दीस 4 थिंग्स लेट अस रिमेंबर हे 4 संचार नोडा करुया. Jesus will give the promise. जेजू आमकां वाग्दान दिता आमचें एटेन्शन ताचे थंय वडटा आनी आमी ताणें सांगल्याक स्पंदन करता कन्फेस करता आनी चवथी सांगत त्या बावडता वयर आमी एक्ट करता. वी एक्ट ऑन द फेथ ताच्या बावडता वयर आमी एक्ट करूंक जाय. सो रिसीव द प्रॉमिस ड्रॉ युअरसेल्फ टू क्रायस्ट तो ताचे थंय तुमकां ताणें ताचे वयर केंद्र करचें आनी कन्फेस करचें. वी कन्फेस who Jesus is and what he says and definitely an act on the faith. The बावडता वयर आमी एक्ट करूंक जाय. तर मोगाच्यान उबो रावयात मागणी करया विशेषतनान देव आमकां एक बेतनी जावन आसच्या तो सवाक सुकुमो करूं दी. बरी एकल्याचें जिवीत आमचें बेतनी जावन आसूं दी आमचें मोगाचें गर्दे जेजूचें आनी आमची कुटुंब त्या रितीन आसूं दी आनी आमची सभा बेतनी जावन देव ट्रान्सफर करूं दी. कणी जावन थंयसर तांचें पुनर्जीवनपणाचें सगळें आमी पळोवंक शकता प्रसाद करूं दी. मे वी सी द रिजरेक्शन पावर इन आवर लायफ आमच्या जिवितांत रिजरेक्शन पावर पळोवंक तो आमकां पाव करते. हालेलुया. वी थँक यू. वी ब्लेस यू. वी प्रेज यू. बाबा आमी तुका अर्गां वर्तरेन तुमकां ह्या एका गणितात हांव आमचे लागीं उलयताय मोगाच्या घरा मोगाच्या मनशाचें एक गणित जाता आसतना थंयसर पिडा आनी मरण जाता आसतना बाबा आमी तुका अर्गां दिता जेजू तुवें सांगलें हे देवाची महिमा प्रगट करच्या मनशा बद्दलची महिमा प्रगट करच्या आनी तांकां समजनातल्या वेळार बाबा आमी तुका अर्गां दिता तुजो उद्देश तुवें जाहीर केला आनी मार्ता आनी मरियेच्या जिवितांत कित्याक तुका कटसाण नासली तांचें ती सवालां आसली दूख आसलें पूण तांकां रागार जावन बाबा आमी तुका अर्गां दिता जेजू तूं थंयसर वचून तांकां तुवें तुजो बाबट स्थापीत केलो मार्ताक कन्फेस करूंक तुवें साथ केलें तुजें प्रॉमिस ताका दिलें वचोणी तिणें कन्फेस केलें आनी बाबा आमी तुका अर्गां दिता कित्याक जेजू तुवें तिका तुजें थंय व्हडलें केंद्र तुजें थंय हाडलें कित्याक थंयसूर पुनर्जीवनपण आनी जीव जावन आसाय बाबा आज आमच्या हर एकल्या तें तूं मस्ती करनासतना सोदया तुमचो पुनर्जीवनपण जावन आमचें थंय आसाय तुमचो जीव जावन आमचें थंय आसाय तुका अर्गां सोदया मेल्यार तो जियेतलो पूण जियो नासलो मरचो ना हें सत तुमचें थंय आनी ती सगळ पळयता फुडें अशें पसून आमी मागता सोदया आनी कशें थंयसर तें पुनर्जीवन केलें तशें प्रमाणे आमचें सिट्युएशन तूं पुनर्जीवन करतलें आमचें सिकनेस वयल्यान तुका आमी अर्गां दिता आमचो बाबट आज आमचें थंय तो उपजोवचे खातीर रईस जावचे पासून मागता सोदया आमच्या हर एकल्याच्या बाबटाचें लेवल तूं रईस करचो कन्फेस करून तूं आमकां साथ कर आनी पुनर्जीवनपणाचें सकत आमचें थंय काम करचें पळोवन तूं साथ कर सुटका दिवंक आमकां तूं यूज कर म्हणून मागता तुका अर्गां तूं करता
तुका कळसं उतरापासून तुका आणि की सर बोलवून तू आमकां चलय बद्दनी जावन आमी हर एकट्याने जियोवच्या तू आमकां साथ करून मागता तुका कळसं तुका लायन करता मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन आशिर्वादाने घेवया आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा कसो मोग आणि पवित्रत्वाचो एक पद आमच्या समय आनी सर देवाच्या लोकां समय आता आणि सदां काळ असो आमेन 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 प्रेज गॉड